बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, देव बरो दीस तुमकां हांव दिता आनी ह्या आयच्या मागण्या रितीन तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता. आयचो मागण्याचो विशय ताचें नांव जुवांव. जॉबाच्या पुस्तकान 12 वोळ 10 आमकां अशें मेळटा. प्रत्येक रोचणेचो जीव आनी दर मनशाचें जिवीत ताच्या हातान आसा. जाचो हात आमचेर आसा तो सोमी देव ह्या वेळार आमचे मुखार उंड्या रुपान आल्तारार हाजीर आसा. आपलो सोदोळ हात उगडून आमकां देणी वांटाय आनी सगल्या आपले रोचणेक दादोशी करताय. जाल्यार ताचोच आमी मोग करुया आनी ताकाच आमी आमची मान बागावून नमस्कार करुया. गीत गावुया सगळें जेजूक समर्पिता. सगळें जेजूक समर्पिता, कुशीन सोर्भाव भेटोयता. सदांच मोग कर ताचेर पातयून, सोम्यादाय हांव जियेता. सर्व जावं दिता, सर्व जावं दिता. सगलोच म्हाका सर्वोंडाराक हांव समर्पिता. सर्व जावं दिता, सर्व जावं दिता. सगलोच म्हाका सर्वोंडाराक हांव समर्पिता. सगळें जेजूक समर्पिता, ताचे मुखार सोरपोटा. संसार सांडून पातकाक सोडून जीण म्हजी हांव भेटोयता. सर्व जावं दिता, सर्व जावं दिता. सगलोच म्हाका सर्वोंडाराक हांव समर्पिता. सर्व जावं दिता, सर्व जावं दिता. सगलोच म्हाका सर्वोंडाराक हांव समर्पिता.
आमकां कुरपेन भरचे खातीर चेसून आपल्याकूच रितो केलो. आमकां पातकांतली सुटोवंक खालतिकायेन लॉस आनी दूख भोगली. आपल्या रित्यापणांतल्यान आमकां मोगाचीं भांडारां उक्तीं केलीं. मनीस असोक म्हणटोच चुकता, पूण चुकलोल्याक आपली चूक वळखून घेवन वायट पयसावून बऱ्या जिविताक वेंग मारूंक पवित्र सोबेन संदान संस्कार कुमसार घडोवन दवरलेलो आसा. ह्या संस्कारा वरवीं आमी जेजूच्या बोगसण्याची कृपा अनुभवता. दर घडये आमी पातकान पडटा तेन्ना कुमसारा वरवीं आमचें तारण करून गरजेचें. पूण आमी जायतीं जाणां संदानाच्या संस्कारान कुमसारान वांटो घेवंक भोव फाटीं. थोडीं जाणां फकत क्रिस्त येण्याच्या आनी प्राचीत काळांतूच कुमसार जातात. थोडीं जाणां कुमसार जावन लेगीत त्याच पातकान रेबान परत पडटात. आमी पातकान पडटा तेन्ना संदानाच्या संस्कारा वरवीं सर्गीचो मुकूट जोडून घेवंक आमकां संदी फावो जाता. जेजू बोगसण्याच्या सागोरा आमी चुकता तेन्ना कुमसारा वरवीं तुज्या आमी आमच्या भावा भयणींक लागीं संबंद सांबाळूंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. गीत गावया बोगोस म्हाका. Padgada jiela Jezubo gosmaka Padoka venkela Somya moja Padok moje Jesu Kazan moja rigla Padoka venkela Somya moja Padok moje Jesu Otmiat moja rigla Padoka venkela Somya moja. जी बरेपणां जेजू करता ते आमच्या
मोनान हाडुया. आनी ताणें आनी बापान दिल्लो मोग वाखाणुया. दर मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोग शीन नाचलोलो. सोम्या, आमी पातकी जावनूय तुवें आमचो मोग केलोय. तुवें देवपण सांडून तूं मनीस जालोय आनी एका चाकराचो आकार तुवें घेतलोय. देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजो मोग वळखून घेता. जबाब: परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोग शीम नाचलोलो. सोम्या, मनशाच्या पातका उदेशी आमी देवाचे इश्टागोंतली भायर आयलेलीं जाल्या. पूण तुवें तुज्या मोन्ना उदेशी आमकां परत तुजेशी हाडलीं. देखून दिनवासान तुजो मोग परगट्टा. जबाब: परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोग शीम नाचलोलो. सोम्या, तुज्या जिवितान तूं बरें विस्तारीत गेलोय. कुड्यांक, तोट्यांक, बेऱ्यांक, बोलिकारांक, कोयद्यांक, दुखेस्तांक, सांडलेल्यांक, दुर्बळांक आनी वायट सोंसतल्यांक बुजवण, बरेपण आनी सूख तुवें हाडलें. हे तरेन हो वायट संवसार कसो बरो करूंक येता तें तुवें आमकां शिकयलें. ह्या पासत दिनवास तुका जेसू. जबाब: परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोग शीम नाचलोलो. सोम्या, आमच्या खासगी जिवितान तुवें जायतो मोग ओतयलो. म्हाका तुज्या संस्कारा उदेशी तुजे कृपेन भरलाय. तुजी शांती, गोठाय, वोगसणें, बुजवण आनी बोरवोसो तूं आमकां दिताय. देखून आर्गां तुका सोम्या. जबाब: परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोग शीम नाचलोलो. सगळीं देवाचें उतर आयकूंक उबी रावया. लुकाचें शुभ वर्तमान आवेसवर 1 वळी 57 ते 66. इतले म्हणसर इलिझाबेथ पोरसूत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे ताय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजारी, सामारी आनी सोयरी दायरी तिका परबी दिवंक लागलीं. 8व्या दिसाक बालकाची सुनोत करूंक आयलीं आनी
ताच्या बापायच्या नांवा पोरमोणें जाकारियास म्हूण ताका नांव दिवंक सोदतालीं. पूण ताची आवयन उतर घालून मोडलें, ना, ताका जुवांव म्हूण नांव दिवंक जाय. आनी ताणें तिका सांगलें, तुज्या गोठरान त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कितें नांव दिवचें काय म्हूण ताच्या बापाची खोशी सोडून काडून तांणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें. आनी ताणें फोली मागून घेवन तिचेर बरयलें. ताचें नांव जुवांव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगळीं शेजारी तोटाकलीं आनी जुदयाच्या आख्ख्या दोंगरी मुल्कान ह्यो घोडण्यो घासताल्यो आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मोनान रिगोवन मोडलें, हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता? कित्याक सर्वेस्पराचो हात ताचे सोवें आसलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाचें उतर सोजमूक एक ल्हानशी काणी आयकुया. एक पावट एक बापूय आपल्या 7 वर्सांचे धुवेक घेवन एक पूल उतरतालो. ती सुवात भिरांकूळ आसली, पूल ओशीर आसलो आनी सकयल खोल उदक व्हांवतालें. तेन्ना तो बापूय आपले धुवेक म्हणटा, बाय, पळय, हो पूल ओशीर आसा, सकयल उदक व्हांवता. त्या पासत तूं म्हज्या हाताक घोट दवर. तेन्ना तें भुरगें आपल्या बापायक सांगता, ना, हांव तुज्या हाताक दवरचें ना, पूण तूं म्हज्या हाताक घोट दवर. तर बापूय घुस्पता आनी ताका विचारता, बाय, तूं अशें कित्याक म्हणटाय? तेन्ना ताची धूव ताका सांगता, बाय, पळय, जर हांवें तुज्या हाताक दवरलें आनी जर म्हाका भिरांत दिसली जाल्यार घडयेक हांव तुजो हात सोडूंक शकतां. पूण जर तुवें म्हज्या हाताक दवरलें जाल्यार हांव जाणां म्हाका भिरांत दिसली वो हांव निसरलें जाल्यार पासून म्हाका कांयच जावचें ना, कित्याक तुजो हात म्हज्या हाताक घोट धरून आसा. तूं म्हजो हात केन्नाच सोडचो ना. त्या सुपुल्ल्या भुरग्याक आपल्या बापायचेर विस्वास आसलो. इलिझाबेथ आनी जाकारियास देव भिरांतीचीं मनशां आसलीं. देवाचेर बावार दवरून तीं जियेतालीं. मागण्याचीं मनशां तीं आसलीं. ह्याच पासत जाणटे पिरायेर आसून पासून देवान तांकां सांडूंक ना. देवाचो हात तांचेर आसलो. ताकाच लागून
ताच्या पुताक जुआंवाक देवान सर्वेस्पराची वाट तयार करूंक विचून काडलो. जुआंव हें नांव ताका दिवचें म्हूण देवदूतान जाकार्यस ताच्या बापायक कळीत केल्लें. जुआंव ह्या नांवाचो अर्थ देवाचे कृपेचो, ग्रेस्ड बाय गॉड. देवाची कृपा, देवाचो हात ताचे सोवे आसलो. सोडवणदाराची वाट तयार करूंक एक प्रवादी येतलो म्हूण मालाकी प्रवादी बाकीत कोत्ता. मालाकिया वरवीं बाकीत केलोलो प्रवादी म्हणल्यार जुआंव बातिस्त. जुआंव बातिस्ताचें जिवीत ल्हानविकायेचें आनी सादें आसलें. उंटाचें लोवेचें आंगलें न्हेसतालो आनी पेंगटाक चामड्याचो पट्टो बांदतालो आनी तोळ आनी रानवड मोव खावून चियेतालो. बोगोर बोगोर लोकांक तो शिटकायतालो. सोडवणदाराक फावो ते पोरी घेवंक लोकांची काळजां मोना तयार करतालो. ओत्मीक जिवितांतल्यो वांकड्यो तिकड्यो वाटो नीट करूंक तो उलो मारतालो. देवाचेर विस्वास दवरून तो जियेतालो. बापा, स्नान दातार जुआंव तुज्या पुताच्या येण्याक पोरचेक तयार केली. आमी तसलेच प्रवादी जावं तूं आमकां फावो कर. नीज जेजूचो पाटलाव दार कसो जिवंक भोव अवघड, पूण आत्म्याच्या आदारान सोंपें. आमच्या मोगाळ बापान आमकां उदीक बोडतेन हें देणें फावो करूं म्हूण मागुया. दर मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमी जायत्यांनी जेजूची खबर आयकल्या, पूण जेजूचो खासगी अनुभव खोल अनुभव घेवंक ना. तर आमी जोण एकल्यान जेजूचो खोल अनुभव घेवंक प्रयत्न करूंक आमकां कृपा मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या गोरेब्यांनी आमी एकामेकाचो मोग करूंक आनी जेजूक आमच्या गोरेब्याचो माज करूंक त्याच जेजू लागीं मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या भुरग्यांनी आपल्या शिकपान जेजूची शक्ती घेवंक आनी ताचे जिवीत दितोल्या आत्म्याचेर पातयेवन आपलो अभ्यास बरे भाशेन करूंक तांकां आदार मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका.
जेजू बऱ्या गोवळ्याचो वावर आमी खोशे मोनान फुडें व्हरूं आनी ताचीच कबड सगळ्या संवसाराक आमी परगटूंक देवाची कृपा आमकां मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागले कोटा तुका. तुज्या उतरांतल्यान तूं आमचे लागीं उलयताय. तुजें उतर वाचूंक आयकूंक आनी नियाळूंक आमी तुका अनुभवूंक पावूं. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजून आमचे पासत जायती विस्मितां केल्यान. ताच्या बरेपणा पासत ताका आमी दिनवासूंक गीत गावुया. ओ गिव थँक्स टू द लॉर्ड. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Yes, eternal is His love. I will sing to my God, never ceasing. All my life I will tell of His wonders. He is the maker of all earth and heaven, of the ocean, the sea, and all they hold. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Yes, eternal is His love. सगळीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस. आनी आमकां दायले पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.
Son